हॅलो, गुड मॉर्निंग, वेलकम बॅक टू वन मोर न्यू व्लॉग. तर गुड मॉर्निंग नी गुड आफ्टरनून जाऊ पाहिली, 12:10 असा. तर कशी असतात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी असतरी आणि आम्ही बी बरी असा, एकदम मस्त अशी. तर आयज नी रामनम, तर तुमका सगळ्यांक नी रामनमीची खूप खूप परबी, जय श्रीराम. आणि हांव नी आता रेडी जावन वता देवळान. हांव मीन्स आम्ही दोघू जाणां वता. वो एक्च्युली सकाळी कामाक वचपा आशिल्लो, तर हेका हांवें म्हटलें तूं मातशें काम जर तुजें पोस्टपोन करपाक मेळटा जाल्यार कर, आनी मातशें इवनिंग कर तुजें सगळें काम, मातशें देवळान वचून येवया अशें म्हणून. तर आमी नी आतां भायर सरता देवळान वचपान. हांव तर ऑलमोस्ट रेडी जालें, हो रेडी जावपाचो उरला. कपडे आपले आयन करतालो, सो ते कपडे आयन केला आनी रेडी जाता हो. हांव रेडी जालें, हांव आयज ही साडी न्हेसला, मागीर दाखयता तुमकां फूल लूक. बेश्टी सिंपल अशी साधी नॅटेड, मागीर नॅटेड नी चिकन वर्क, मागीर चिकन वर्क नी, ह्या टायपाची साडी न्हेसला हांव. मागीर तुमकां एक फोटो काडून नी हांगा सायडीन लावन दाखयता. तर रेडी जाल्ले आसा, आतां वता 12 जावपाक केली नी सकाळी. अशें कालच, अशें सकाळी नी, कालच आमी डिसायड केल्लें की या अशें म्हणून. आनी मिलन बायक बी हांवें फोन करून विचारलेलें खंय देवूळ आसा अशें म्हणून, रामाचें बीन. हांगासर लागीं ना, मातशें पयस आसा देवूळ, सो त्या देवळान वता आतां. तर पोया कशी केन्ना पावता ती. हो अजून तर रेडी जालोच ना, 12 जावपाक येयली, 5:10 आसा, 12 जावपाक येयली. आतां रेडी जाता आनी वताच. सकाळी नी रांदता बी म्हळ्यार सगळो टायम जालो. सकाळी उठून घरांतली कामां, ब्रेकफास्ट, झाडप, पुसप, न्हावन धुवन देवाची पुजा केली. तेच्या पयली हांवें रांदलें. आयज बुधवार बीन नी, करंट काडटा अशें म्हणून बेगीन मिक्सर बी लायिल्लो, सो रांदून बी सगळें जाल्लें आसा. आतां फक्त हो रेडी जालो की वचपाचें, मागीर थंय वचून येवन जेवतली. हो म्हणटालो म्हाका सांजचें या, पूण सकाळ फुडें काम आसा, आपणाक मातशें काम करून येता अशें म्हणून. तर हांवें म्हटलें नाका, मागीर दनपारां नुस्तें बी खालें न्ही जाल्यार मागीर देवळान वचपाक मेळना न्ही, जाल्यार मागीर वॅज रावपाक पडटलो. हो तर मागीर बेजारतलो वॅज, आयज बुधवार तेजो हक्काचो असं म्हणटा, आयज हक्काचो बुधवार आपलो म्हणून. तर म्हटलें सकाळीच वचून येवया अशें म्हणून. पयलीं अशें चिंतलेलें की सकाळ फुडेंच वतली आनी मागीर येवन सगळें करतलें अशें म्हणून, पूण मागीर खंय वचून येयलें की ना वतान बितान जायना, रांदपाक बी बेजार येता अशें म्हणून रांदपाक गेलें तर सामकोच लेट जालो. तर आतां वतना हांगच्यान भायर सरता, रोकडीत वयतली, देवाक पांय पडटली आनी येतली, मागीर येवन जेवपाक बी जाय, हेका कामां वचपाक जाय न्ही, सो तेका लागून. तर वतात आनी थंय पावलें की मागीर मेळटा तुमकां, दाखयता देवूळ. हांवूय बी फस्ट टायम वयता, राम सीता मंदीर म्हणून आसा हांगासर, म्हळ्यार राम आनी सीताचें देवूळ. सो हांवूय फस्ट टायम वयता, तुमी बी या म्हाज्या वांगडा आनी पळोवया थंय कशी गर्दी बी कितें आसा जाल्यार, आनी दाखयता तुमकां मागीर. Yeah.
हॅलो, गुड इव्हनिंग. तर आता नाही सांची झाले पावणे स सुमार. आता तुम्ही म्हणतले आम्ही खंय येल्या का म्हणून, तर आम्ही येल्या मार्केटान गोवा बागायदारांक शॉपिंग करपाची आशिल्ली. ग्रॉसरी शॉपिंग जे मंथली करता पळय ती शॉपिंग करपाची आशिल्ली. तर येता आसतना न्ही वाटेर आमच्या दोघांचे एक टॉपिकाचे डिस्कशन चालू आशिल्लें. सो केन्ना काणकोण पावले कळत ना. व्हिडिओ जो आसा पळय तो तुमकां अपडेट केलोच ना. तर देवळान जी आम्ही गेली पळय ती थंगच्यान आम्ही ऑलमोस्ट 2:00 सुमार आयली आणि येऊन घराकडे जेवली बीन आणि मागीर न्ही 3:30 सुमार आम्ही बाहेर सरली हांगा येवपाक, काणकोण येवपाक. सो म्हाका न्ही गोवा बागायदारांत शॉपिंग करपाची आशिल्ली, जी हांव युजली एव्हरी मंथ करता पळय तीच ग्रॉसरी शॉपिंग आशिल्ली. तर ह्या खेपी खूप लेट झालो. लेट इन सेन्स की लास्ट मंथ मातसो लेट शॉपिंग केली न्ही. सो थोडेशे सामान आशिल्ले, तर सामान म्हणजे सोपांनी मागीर ते एकामेकांचे हाडून घालत रावले की उरता न्ही. सो ताका लागून तर बागायदारांत बारीक बारीकशे थोडेशे क्लिप जे आसा पळय ते शूट केल्यात, ते पयली पळोवन घ्यात आणि मागीर न्ही मुखार हांव कंटिन्यू करता. टंबा सोलेला 240 रुपये अर्ध किलो. हात लायन दिसना पॅकेटांत. आमटाण तर आम्ही खायना, आमटाण सवय पडटा बट आम्ही खायना. हे घेऊया का ते घेऊया? मॅटिक ते रीन पण रीन रे हे सोप एक्सेल ने बॉक्सच ना कसली घेतली ड्युरॅसेलची? एसीची घेऊन, एसी रिमोट बारीक ती बी ना. केसां हातलाय ते केस 250 रुपये किलो ते फर्स्ट आसा ते आंबे आणि तिचे कडे आसा 800 रुपये डझन हा रत्नागिरी हापूस ती थंय एकली भायर घेऊन बसली.
मार्केटाक खूप रश अशी दिसता मरे. मार्केटां भोवन भोवनी सामकी ताण लागली आनी आतां आमी येयला उसारोस पिवपाक. लिंबू सोडा आनी उसारोस दोन ऑप्शन आशिल्ले, उसारोस पिता. उसारोस पितान पयशे म्हाजे कडेन मागता. तर अशी आशिल्ली म्हाजी आयची शॉपिंग, ग्रॉसरी शॉपिंग. चड कांय शूट करूं ना, एक्चुली गर्दी बी कांय चड नाशिल्ली इतली, म्हळ्यार मातशें बेगीन येयलें न्ही, बरें टायमार अशें मोदल्या जाल्यार तितलो रश आसना. आनी मंथ स्टार्टिंगाक न्ही खूब रश आसता, आनी फेस्टिवल फंक्शन्स कितें आसता पळय न्हू तेन्ना. आतां तितली गर्दी नाशिल्ली, बट जें कितें सामान जाय आशिल्लें पळय तें बेगीन अशें घेतलें. थोडेशें कितें शूट केलें, चड कांय करूं ना. एवरी मंथ येता आनी एवरी मंथ त्याच त्याच सामान तुमकां कितें दाखोव अशें म्हणून चड कांय शूट करूं ना, थोडेशें शूट केलें आनी तुमकां दाखयलें. तर बागायतदारांनी म्हाका म्हाजे एक सबस्क्रायबर मेळ. तशी न्ही हांव खूप दीस जाले, ह्या दिसांनी खंय जेन्ना हांव वता पळय न्हू तेन्ना कोण ना कोण सबस्क्रायबर मेळटाच, हेका मेळ्ळें दिसता आनी हेका वळखले. आनी हेणें विचारलें दिसता सबस्क्रायबर काय म्हणून, हय म्हणपाक लागलें, बायल खंय कावणे सारपा, हांव आयलें नाशिल्लें. तर मागीर म्हाका बी मेळ्ळें. जर तर तूं म्हाजो आतां हो व्हिडियो पळयता न्ही जाल्यार सॉरी, हांव तुका नांव विचारपाक विसरलें. तर तुजें नांव विचारूं ना, तूं काणकोणचें बी गा म्हणून विचारलें, बट नांव विसरपाक नांव विचारपाक न्ही विसरलें. सो प्लीज तूं कमेंट करून सांग तुजें नांव. आनी पयर न्ही संडे मार्केटान जेन्ना हांव गेल्लें पळय न्ही, जें हांवें शूट करूं नाशिल्लें, जे दिसा कळस घेतलेलो पळय हांवें त्या दिसा सांजचे संडे मार्केटान गेल्लें, तर थंय बी न्ही म्हाका म्हाजे एक सबस्क्रायबर मेळ्ळें. एक मिनीट, हां, उसाचो रोस हाडून दिला. तर थंय बीन न्ही म्हाका म्हाजे एक सबस्क्रायबर मेळ्ळें. सो ते म्हाका पळोवन बाबडे घुंवन आयले म्हाजे फुड्यान, म्हाका जाप केली सगळे. आनी हांव बीन न्हू तेन्ना म्हळ्यार अशें कन्फ्यूज जाल्लेल्या भशेन जालें, सो तेकाय बी हांव तेन्ना नांव विचारपाक विसरलें. तर तें म्हाजाचें म्हणून तेणें म्हाका सांगलेलें, तर तेका बी नांव विचारपाक विसरलें. सो तूं प्लीज म्हाका कमेंट करून तुजें नांव सांग, आनी बागायतदारान तेकाय बी हांवें नांव विचारूं ना. सो तेन्ना बी न्ही तेकाय बी हांव नांव विचारपाक विसरलें. खबर ना कित्याक हांव सबस्क्रायबरां नांव विचारपाक विसरता म्हणून. तर हो म्हाका घरा कडेन येतकीर याद करपाक लागलो की आगो तुवें तुज्या सबस्क्रायबराक नांव विचारलेंच ना मुगो अशें म्हणून. तर आयजूय बी हेका बी हांव नांव विचारपाक विसरलें. सो तुमी दोगू जाणांनी म्हाका प्लीज कमेंट करून तुमचें नांव सांगात कितें तें, आनी कोण गडर मार्केटाक मेळ्ळें आनी कोण काणकोण मार्केटाक मेळ्ळें तें बी मेन्शन करा, ना तुमच्या दोगांच्या भितर हांव बी कन्फ्यूज जातलें की कोण खंयच्या म्हणून. तर आतां जाली आमची शॉपिंग, शॉपिंग इन सेन्स ग्रॉसरी घेवपाची आसलेली. वॉच पे कशें तोंडार मारता तें. सो ग्रॉसरी घेवपाची आशिल्ली ती घेतली. आतां जालें, आतां वता, आतां वता घरा. आनी कांय काम ना, बागायतदारानच काम आशिल्लें, सो तें काम केलें बागायतदारान. आनी हांणी मातशें मार्केटान काम आशिल्लें, तें सगळें काम जालें. आतां वता आमी घरा, पावणे स सुमार जाली. चला तर जालें जें कितें काम आशिल्लें पळय न्हू बागायतदारान तें जालें. आनीक मेन म्हटल्यार म्हाका मातशें मार्केटान काम आशिल्लें, जे लोकल वेंडर्स जे आसता पळय न्हू तर तेजे कडेन. सकाळ फुडें येयल्यार खुबशे ऑप्शन्स मेळटा, सांजचे ना तरी, पूण म्हाका गांवठी अशी थोडीशी भाजी फ्रुट्स अशें कितें जाय आशिल्लें पोपाय बिपाय. सो तें सगळें पळयलें हांवें, तें सगळें घेतलें. हेजें कितें काम आशिल्लें तें केलें. कोण दिसलो हेका वाटेर, सो तो रावला आतां तेका जाप करपाक, फ्रेंड दिसता. सो हो ते सगळे करता आनी आमी पावता म्हटल्यार जातली दिसता, साडे सवा स साडे स तरी जातली, हांगाच सच जातली आमकां. आनी कांय ना, आतां घरा कडेन वचपाचें. दनपरां देवळान गेल्ली पयलीं आमी, जेवण बी आशिल्लें थंय रामाक. आमी एक्चुली बेश्टी पांया पडून येतली म्हणून गेली, जशें तुमकां सांगलें पळय हांवें की ना बेश्टी जस्ट एक पांया पडटलें आनी येतली म्हणून, तशेंच अशें म्हणून गेल्ली. मागीर थंय वयतकीर पळयलें की रामाक पांयणे घालपाक अशें एक अर्दवर भितर जातलें अशें म्हणपाक लागलें. म्हणून चल आसूं रावया म्हटलें, शूट बी करपाक मेळटलें, तुमकां बी पळोवपाक मेळटलें न्ही अशें म्हणून. बट तुमकां पळोवपाक सोड, म्हाकाय बी पळोवपाक मेळना, इतलो रस जालो जे कडेन पांयणे मुद्दी अशें दवरलेले पळय न्ही, थंय सायडीन असो लोक सगळो सन्नू बरो जालो. आमकांच कांय पळोवंक मेळना, म्हाका शूट बी सारकें कांय करूंकूच मेळना. मातशें मातशें शूट जें कितें करपाक मेळ्ळें पळय तें केलें हांवें. मागीर प्रसाद बिसाद घेतलो, जेवण आशिल्लें तें आशिल्लें पळय न्ही, लोक थंय ते आमकां राव राव म्हणटाले. हो नाका, हो म्हाका म्हणपाक लागलो आपणाक नाका, तूं जेवतालें जेवन घे अशें म्हणून. मागीर बरें दिसना, हांव जेवता आनी हो जेवनासतना येता न्ही अशें म्हणून. तेज्या दिसान चाळवलां, म्हटल्यार चाळवलां इन सेन्स पोटाचें चाळवलां. पयर संडेकय बी वेज जालें, मंडे बी वेज जालो,
काल मंडे बी वेज जाले आणि काल ट्युजडे आशिल्ली, काल बी आम्ही बाहेर गेली न्ही जेवपाक. सो तो न्ही घरातले जेवण प्रिफर करता, ताका आवडटा अशे वेज जावं नॉन वेज जावं अशे घरातले बी आवडटा. आता तो आयताराक तो कितें म्हणटा, आपला हक्काचो आयतार तो बी शिवराक जेवयता अशें म्हणटाले, पण देवळान म्हणून जेवलो तो. आयज म्हणपाक लागलो आयज कसले नाका तूं जेवताले जेव, आपूण घरा कडेन वचून जेयता म्हणपाक लागलो. हांव रांदून येयल्लें न्ही नॉन वेज, सो मागीर आसूं म्हटलें, देवतुपा म्हटलें आनी येयली आमी. जेवणाक बी खूब टायम आशिल्लो, म्हणल्यार पावणी चलो आशिल्ली त्या म्हणल्यार आमच्या ते सायडीच्यान न्ही, सवाल म्हणटात तेका पावणेक, तर ते चालू आशिल्ले. ते जाता बी म्हणल्यार आनीक ऑलमोस्ट 30-40 मिनटां वयतली आशिल्ली. सो मागीर आमकां घरा कडेन वचून जेवन बीन मागीर हांगाय बी येवपाचें आशिल्लें न्ही, सो ते बी हुस्को आशिल्लो आनी हेका कोण वेट बी करतालो, तेका लागून मागीर ती घरा कडेन येवन सगळी गडबड गडबड जातली न्ही अशें म्हणून मागीर आमी जेवनासतना बी आयली. मागीर म्हाका अशें घरा कडेन येतकीर अशें फील जावपाक लागलें, अशी देवळान वचून ज्यो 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 म्हणटाले ते सांडून येयले अशें म्हणून, देवालें जेवण न्ही. बट आसूं, हेका लागून आसूं म्हटलें मागीर. तर जाले अपो हो आयलो, वता आमी आता घरा, डायरेक्ट घरा. मागीर घरा गेली की मेळटा तुमकां. आनी कितें काम असले जाले? कितले स्टॉप रे मदीं तुगेले? ते जाले न्ही. हय, कोण रे? तेजस. चलात तर घरा पावले की मागीर मेळटा तुमकां. खंय यो खंय वच, दीस इज मँडेटरी. सो आमी न्ही जस्ट पावली घरा आनी घरा येवन आमचे आतां हे चालू आसा, आमगे सर्वीस, एसी सर्वीस करपा येयला. खंयच्या कंपनीच्यान रे? आय एफ बीच्यान येयल्या. एकलोच येयला हेल्पर हाडून? हांव हेल्पर, हांव ओनर. तर एसी न्ही सर्विसींग इन सेन्स क्लिनींग करता, खूब डस्ट सगळो आनी एसी वारोच लागना, तर एसी सर्विसींग करपाक आपयला तेका. तो येता म्हणटा आपूण क्लीन करता म्हणपाक लागलो, सद्या क्लीन करून घेता खंय, मागीर तो येवन करता तेन्ना करून न्ही म्हणून. आनी हांगासर असले मच्छर खाता भायर, रॉंग टायमार येयले आमी. क्लीन करता आनी म्हाका आतां न्ही सामान बी काडपाक जाय भितर वचून. भायर न्ही काळोख जावपाक आयला, सामकी झिळमीळ झिळमीळ अशी जाली. आनी जे तुमकां बॅकग्रावंडाक सॉंग आयकून येता पळय न्हू, ते हांगासर होता, ते आमच्या वेंकटरमणाचें टॅम्पल आसा पळय न्हू, त्या टॅम्पलान आतां रातची पुजा, पुजा इन सेन्स आरत्यो जातली. सो तेका लागून हे चालू आसा. दिव रे आनी उदक धरून येस न्ही. सो तेका लागून ते थंय हे घातला. आतां 6-7 सुमार बी जातली, 6 जावन गेली, 7 बी जातली पुजा, पुजा आरत्यो. हा तेका लागून तर सामान बी काडपाक जाय, सो ते सगळे काडून घेता हांव आतां. आनी तुमकां न्ही मागीर आनी मेळटा अशें म्हणना, आयचो व्हिडियो जो आसा पळय तो हांगाच एंड करता. तुमकां सगळ्यांक रामनमीचो, जो हांवें टॅम्पलान आसा रामनमीचें तुमकां दाखयलें पळय सेलेब्रेशन, तें आनी म्हाजे ग्रॉसरी शॉपिंग गोवा बागायदराची. सो हो आयचो व्हिडियो तुमकां कसो दिसलो, आवडलो काय ना आवडलो तर कमेंट करून सांगात. तुमी कमेंट करपाक विसरता, कंजूसपणां करप ना कमेंट करपाक. तर चलात आयचो हो व्हिडियो हांगाच एंड करता आनी तुमकां सगळ्यांक फाल्यां परत मेळपाक येता आनी एक नवो व्हिडियो घेवन सांजे 6 वरांचेर. तो मेरेन म्हाजे व्हिडियो अशेंच पळयत रावा. जर तर तुमी कोणी म्हाज्या चॅनलाचे नवे आसा जाल्यार चॅनलाक लायक, शेअर, सबस्क्रायब करपाक विसरनाका. चला फाल्यां मेळ्या सांजे 6 वरांचेर आनी एक नवो व्हिडियो घेवन. तो मेरेन टेक केअर, बाय बाय.